I rise to support the motion moved by my colleague Sri Krishna Salkar to thank Honorable Governor for his address to this House on 12 January 2026. Go ahead, Speaker Mr. sir, Sankalp. Go ahead. आयज आमच्या ऑगस्ट हाऊसान जेन्ना गव्हर्नरान आपलो एड्रेस केलो जाल्यार इट वॉज ऑलमोस्ट फॉर 2 hours. 2 वरां जेन्ना तेन्ना उलयलो आनी 2 वरां भितर आमचे गव्हर्मेंटाच्या बाबतीन आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे परफॉर्मन्साच्या बाबतीन इन डिटेलान आयज आमच्या हांगा उलयले हावजान उलयलेले आसा. हांव चड ना उलयता कित्याक सगळ्यांनी म्हाज्या कलिगांनी आयज गव्हर्नराच्या भाशणाची तोखणाय केलेली आसा. सो हांव थोडेशे मुद्दे उलयतलो आनी सगळ्यांक एक इम्पॉर्टंट मुद्दे उलयतलो जो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीक लागता. सो जनरली उलयतना हांव चडान चड म्हाका दिसता 5 मिनटां घेता. जी न्यू डिस्ट्रिक्ट जाल्लेली आसा कुशावती तेच्या बाबतीन सगळीं जाण उलयलेले आसा. मागीर गव्हर्नरान ऑल्सो मेन्शन केल्लेले आसा श्री संस्थान गोकर्ण पर्तागली जिओटॉम मठाच्या बाबतीनूय जो ऑनरेबल आमच्या प्रायम मिनिस्टरान जो 77 फूट ब्रॉन्झ राम स्टॅच्यू इनॉग्रेट केलो. त्याच प्रमाणे जे सेलिब्रेशन ऑफ 150 years ऑफ वंदे मातरम सॉंग हेच्या बाबतीनूय तेणे उल्लेख केलेलो आसा. 56 इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल हेच्या बाबतीनूय तेणे उल्लेख केलेलो आसा. हांव फक्त थोडे पॉयंट्स घेता जे आमचे सिर्वेज हेच्या बाबतीनूय उल्लेख केलो आसा. दी STB प्लांट एट पाटो एंड बागा एंड ऑल्सो टेंडर फॉर टोंका पेंजीम हेच्या बाबतीनूय उलयलेले आसा. रो फेरीचे जी चोडन रायबंदर रुटाचेर बाबतीन. त्याच प्रमाणे आमचे जे न्यू स्टेट ऑफ आर्ट जे गोवा कॅन्सर हॉस्पिटल इन कॉलॅबरेशन विथ टाटा मेमोरेबल सेंटर मुंबय हे येवपाचे आसा. हेच्या बाबतीनूय खुबशे आमकां लोकांक आमच्या गोंयकारांक हेजो बेनिफीट जातलो. मुद्दाम सांगपाक सोदता जे पर्पल फिस्टाच्या बाबतीन सगळे जाण उलयचे ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष फळदेसाचे जी जितली तोखणाय करता तितली कमी आसा कित्याक तेणें आयज आमचे गोंयचें नांव पर्पल फिस्टा इंटरनॅशनल लेवलाचेर येल्लेलें आसा. त्याच प्रमाणे आमचो मडगांव जो बुलबुल फेस्टिवल जाता जो भुरग्यांक लागून आसा जो इन्फॉर्मेशनाच्या अंडर जाता तोवूय एक बरो तेका रिस्पॉन्स मेळपाक लागलेलो आसा. हे 3रे वर्स जे आयज जाल्लेलें आसा वर्सान वर्स हे वाडत आसा भुरग्यांचो स्ट्रेंथ आनी म्हाका दिसता इंडिया भितर बेगीनच्या बेगीन नंबर 1 हो फेस्टिवल पर्यंत पावपाची शक्यता आसा. त्याच प्रमाणे ऑक्टोबर 2025 पर्यंत 1,27,170 वुमन्स benefited from the Grey Aadhar scheme. 3,562 applications were approved under Ladli Lakshmi scheme and 2,230 mothers received incentive under the Mamta scheme. So अशें पळोवपाक गेले जाल्यार आयज हे सगळे मेन्शन आमचे ऑनरेबल गव्हर्नरान केल्लेले आसा. सो म्हाजे कलिगान सगळे डिटेलान उलयलेले आसा. बट एक मुद्दाम एकूच पॉयंट घेवन हांव उलयतां जे आसा ते आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे आमचे माझे घर योजना ही जी आमच्या गोंयकारांक लागून जी योजना लॉन्च केलेली आसा आनी तेज्या लागून मुद्दाम आमचो देशाचो होम मिनिस्टर श्री अमित शाहजी हेज्या हातीन हे इनॉग्रेशन जाल्लेले आसलेले आमी हे सगळ्यांनी पळयलेले आसा थंय. आनी तेज्या उपरांत आयज म्हाका दिसता हेजो बेनिफीट आख्ख्या गोंया भितर सगळ्या लोकांक जावपाक लागला. आयज घर म्हणटा तें सदांच आमकां एक इम्पॉर्टंट आसता आनी हांव हे समजूंक शकता कित्याक जेन्ना म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीचे हांव उलयतां जाल्यार आमची कॉन्स्टिट्युन्सीन पळोवपाक गेले जाल्यार 90% जे लोक थंय रावता ते गव्हर्मेंट लँडाचेर रावता आनी सदांच त्या लोकांच्या मनान एक भंय आसलेलो कित्याक बाबा केन्ना आमच्या घराचेर डेमोलिशन येवंक शकता केन्ना आमकां नोटिसीस येवंक शकता असो एक सदांच भंयान हे लोक रावताले आमच्या मुरगांवचे. बट आयज आमच्या मुरगांवच्या लोकांक येद्दे व्हडले थंयसर एक सॅटिस्फॅक्शन मेळिल्लें आसा आनी हेजें क्रेडीट जाल्यार सगळ्यांक म्हणटा ते इम्पॉर्टंट म्हणजे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान ज्या कल्पनेन ज्या विचारान ही तेणेन आमच्या गोंयकारांक लागून म्हाजे घर योजना हे लॉन्च केल्लेले असल्या कारणान आनी आयज जेन्ना म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हे लोकांक बेनिफीट जाता कित्याक आयज हांव पळयता म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितलेशे लोकांनी हेजे बेनिफीट फॉर्मां भरून ऑलरेडी दिल्लेले आसा सगळी सबमीट केलेली आसा आनी म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जर जातलो ह्या स्किमीचो जाल्यार म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सी जातलो. तेज्या लागून खऱ्यांनीच हांव मनानसून आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो आभारी आसा
त्याच प्रमाणे आमचो एक व्हडलो इश्यू आसलेलो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जो रिहेबिलिटेशन बोर्ड आसा. कित्याक रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या अंडर सगळ्यांत चड दर कोणाक इफेक्ट जातालो तो म्हाका मुरगांवच्या लोकांक जातालो. आनी मुरगांवां सड्याचे भागांत जे आमचे तारीवाड्याचे जे लोक आसलेले, आमचे नॅशनल हायवे जे पिडीत लोक आसलेले, हेंच्या लागून थंयसर GRB कॉलनी आसा आनी तारीवाडा, आनी ही सदांच आमच्या GRBच्या रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या नांवाचेर आसलेली. बट आयज खंय तरी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हे जेन्ना आमी प्रपोजल दिलो की ही जी घरां आसा ही घरां खंय तरी तेंच्या नांवार करची म्हणून, आनी म्हाका दिसता एक व्हडलो स्टेप आमचो ऑनरेबल चेअरमॅन फॉर रिहेबिलिटेशन बोर्ड म्हाजो कलीग बाब राजेश फळदेसाय, तसोच तेंचो मेंबर सेक्रेटरी आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेंच्यांनी फुडाकार घेवन म्हाका दिसता ही स्कीम सक्सेसफूल करून आमच्या लोकांक थंयसर ही घरां जी रिहेबिलिटेशन बोर्डान त्या तारीवाड्याच्या GRBची नांवार करपाक लागून तांकां फॉर्मां सबमीट केल्लेली आसा आनी ती फॉर्मां भरून तेंच्यांनी दिल्या नंतर ही जातली. सो असो एक इतिहासीक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हो बेनिफीट म्हाज्या लोकांक लागून जातलो. तेज्या लागून खरेंच हांव आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जे धन्यवाद म्हणटा आनी रिहेबिलिटेशन बोर्डाचो चेअरमॅन तेंचो मेंबर सेक्रेटरी जे आमकां रिहेबिलिटेशन लोकांक थंयसर परमनंटली तेंच्या नांवाचेर ही घरां करून दिवपाक लागून जे डिसिजन घेतलेले आसा तेंच्या बोर्डान तेज्या लागून हांव तेंचो आभारी आसा. आनी बाकीच्या बाबतींत सगळ्याच जाणांनी उलयले आसा. म्हाका मेन विशय आसलो तो म्हाजें घर योजनाच्या बाबतींत उलोवपाचो, कित्याक हे म्हाजें घर तुमकां सांगूंक शकना, बट कोणाक हेजो इफेक्ट जाता, कोणाक हेजो फायदो जाता. म्हाज्या आशिल्ल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज लोक इतले खुशाल आसा कित्याक बाबा एक घर जें आसा तें आपल्या नांवार जातलें म्हणून. आनी हे जेन्ना घर एक तेजे नांवार जाता कित्याक तेंचे कडेन फक्त डॉक्युमेंट आसलेलो हावस टॅक्स, तेजे वयर कांयच ना. त्याच प्रमाणे थोडीशी इन्सिडंट अशी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा खूब वायट दिसता कित्याक थंयसर MPA आसा जी घरां आमची ऑलरेडी 1972च्या पयलींसून आसा, त्या घरांक सुद्दां नोटिसीस धाडून ते डेमोलिशन काडपाक लागलेले आसा. ऑलरेडी एक घराक जो अनिल काणकोणकर म्हणून थंयसर आमचो हर्बर आसा तेच्या घराक डेमोलिशन येयलें, थंयसरल्या लोकांनी मेळोन ते हाडयलेले आसलेले. सो जेन्ना एक गव्हर्मेंट म्हाजें घर स्कीम लॉन्च करता 1972 पयलींसून जें घर आसा तेका हे MPA इज गोईंग अगेन्स्ट द गोवा गव्हर्मेंट आनी तांकां नोटीस धाडटा. ती जाली आतां बाकीच्या घरांकूय तेंच्यांनी नोटिसीस धाडला. सो जो जागो आमचो गोवा गव्हर्मेंटाचो जागो आमी जे MPAक दिल्लो आसा आनी आयज तांकां दिल्या नंतर ते आमच्याच लोकांक जे 1972सून रावलेले आसा तांकां थंयसून भायर काडपाक लागून डेमोलिशन नोटीस धाडटा, इव्हॅक्युएशन नोटीस धाडटा. हेजेर खंय तरी आमच्या गव्हर्मेंटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालपाची गरज आसा. जो जागो आमचो आसलो जो आमी MPAक दिला आनी आयज ते आमच्याच लोकांचेर जे 1972सून पयलींसून रावता तांकां थंयसर नोटिसीस धाडटा. हेजेर एक मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हेज्या बाबतींनी पळोवन घेतलो. म्हाका हेजे भितर मातसो दुबाव ना. सो हांव वायंड अप करतना आय वन्स अगेन एक्सटेंड माय हार्टफेल्ट ग्रॅटिट्यूड टू ऑनरेबल गव्हर्नर ऑफ गोवा फॉर हिज insightful and encouraging address to the August House, shining light on the significant progress and the ongoing commitment by our government towards creating a better future for the people of Goa in terms of sustainable development, infrastructure, growth and community welfare on the principle of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas in making Goa Swayambhurnam. Thank you, Mr. President. तुम्ही पळयतात GNH.